Like, subscribe, and get notified. In a swift action, Chief Minister Pramod Sawant held a high-level committee meeting and ordered a magisterial inquiry under Revenue Secretary Sandeep Jackies. The report will be submitted on Sunday. SP North, Collector North, DYSP, Police Inspector Bicholim, Deputy Collector Bicholim have been transferred for a fair inquiry. After verifying video evidence, FIR has been registered on unknown person. CM has announced 10 lakh rupees financial support to the families of 4 devotees who lost their life and 1 lakh rupees for those who are very critical. सगळ्यांकडल्यान रिपोर्ट इन्सिडेंटाची पुरा इन्क्वायरी करपा खातीर मॅजिस्ट्रेट कमिटी फॅक्ट फायंडींग कमिटी संदीप जॅकीस सेक्रेटरी रेव्हेन्यू हाज्या सकयल आमी आमचे संदीप जॅकीस ही कमिटी चेअर करता. श्रीमती वर्षा शर्मा DG रेंज मेंबर हाजे मेंबर आसा. परिमल अभिषेक डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हाजो एक मेंबर आसा आनी तिकम सिंग वर्मा SP साउथ ह्या कमिटीचो मेंबर आसा. ते फॅक्ट फायंडींग थंयसर वतले, वेगवेगळ्या लोकांचे बी रिएक्शन्स घेतले. आमच्या SP DYSP PI आणि डेप्युटी कलेक्टर्स ह्या सगळ्यां कडेन चौकशी करून बाकीचे सगळे रिपोर्ट्स जे आसा पळय ते सगळे रिपोर्ट्स घेवन फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट्स फाल्यां पर्यंत दितले. टायम बींग SP नॉर्थ हॅज ट्रान्सफर्ड, कलेक्टर ट्रान्सफर, DYSP ट्रान्सफर, PI बिचोले ट्रान्सफर. इतक्या जाणांचो ट्रान्सफर इमिडिएट ऑर्डर्स काडलेल्यो आसा. कारण खंयसरूच इन्क्वायरी बाधा येवपाक जायना. इन्क्वायरी फेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. इतक्या लोकांची ट्रान्सफरींग आतांच्या आतां काडलेली आसा. इवन दो द डेप्युटी कलेक्टर बिचोले हॅज ट्रान्सफर्ड. ओके, रिपोर्ट आयल्या, फेर रिपोर्ट आयल्या उपरांत बाकीच्या सगळ्यां कडल्यान म्हणजे तांच्या कडल्यानूय तेंचो फॅक्च्युअल रिपोर्ट्स मागला. SP नॉर्थ कलेक्टर्स, डेप्युटी कलेक्टर्स आनी PI तांचे रिपोर्ट्स जे आसा पळय कितें जालें, इन्क्लुडींग द फायर एंड सेफ्टी एमर्जन्सीज. थंयसर आमची एमर्जन्सी सर्विसीस कितें आशिल्लो हाजोय रिपोर्ट मागला. नो डावट एमर्जन्सी सर्विसीस ते आशिल्ल्यो. एम्ब्युलन्सीस पयले 30 ते 35 पेशंट ह्या एम्ब्युलन्सीस शिफ्ट केल्या. कारण इतकी वर्सां दर वर्सा जात्रा जाता. जात्रेक केन्ना अशा पद्दतीचो इन्सिडन्स केन्ना जावंक ना. बट ह्या इन्सिडन्साच्या फाटल्यान कोण आसा आनी कोणी अशा पद्दतीची सपोज जरी हांव म्हणना कळत नकळत जर कोणा कडल्यान सुद्दां चूक जाला आसत जाल्यारूय बी म्हणजे तांकांय पनीश जावपाची गरज आसा. देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष हांव गेल्लो तेन्ना तांकां हांव मेळ्ळा, तेंच्याय कडेन डिस्कस केला बद्दल आनी तांच्यांनी काही गोश्टी कॅमेराचेरूय सांगल्या. कॅमेराचेर आसा. शेवटी जात्रा ही सगळ्यांची आसता. जशी झोडांची जशी लोकांची भावीक थंयसर येता ती सगळ्यांनी शिस्तीचें पालन करप गरजेचें आसा. आमी जो रोग म्हणटा म्हणजे काही जाणांनी मेन्शन केलो तो रोग पुलीस हातांत घेवन आशिल्ले. रोग कोणाच्याच पांयार अडकूंक ना. हांवें इन्क्वायरी केल्या उपरांत रोपाच्या एके सायडींतल्यानूच सगळे धुवन येवपाचे आशिल्ले जे होमखणांतल्यान वचपाक जाय ते. काही भायल्यान येयले दुसरे सायडींतल्यान आनी भितर वचपाक गेले तेन्ना हो इन्सिडन्स थंयसर जाला. व्हिडियो पळयल्या उपरांत बऱ्योचश्यो गजाली लक्षांत येता. फॅक्ट फायंडींग कमिटीचे रिपोर्ट्स आयले काय बाकीचे जे सगळ्यांचे ताचेर कोणाचेर कितें एक्शन घेवपाक जाय ती घेतले. ज्यांची डेथ जाली सरकाराच्या वतीन तांच्या कुटुंबिया खातीर कुटुंबियांच्या प्रती संवेदना आसा. आमकां दुख्ख आसा. आमी तेंच्या दुख्खांत सहभागी आसा. गेल्लो मनीस काय परत येवपाक शकना. पण आज हांव 4 जाणांच्या घरा कडेन पर्सनली वचून आयलो. मन म्हाजें खिन्न जालें इन्सिडन्स पळयल्या उपरांत. आनी एकेचो तर 10वी पास जाल्लो भुरगो आशिल्लो. एकट्याचो तर म्हणजे घरांत आनी आदार कोणूच ना. तेजी फक्त आवय आसा. तिका आनी दुसरो आदारूच कोण ना म्हणटा तसो. तिसरेचो तेजी 2 भुरगीं आसा. अशा सगळ्या लोकांक मदत करपा खातीर सरकारच्या वतीन ज्यांची डेथ जाल्या ताका आमी 10 lakhs रुपीज दिवपाचें जाहीर करता. त्या 6 जाणांक 10 lakhs रुपीज मेळटले. आनी जे क्रिटिकल एडमीट उरले ऑन द हॉस्पिटल बेसीस रिपोर्ट अशा लोकांकूय बी आमी 1 लाख रुपया दितले. तांकां मेजर इंजरीज जाल्या तितके हें तातूंत पेमेंट करतले. हांव जाल्ल्या दुर्घटनेच्या बद्दल दुख्ख व्यक्त करता. अशी दुर्घटना परत जावची न्ही म्हणून सरकारा कडल्यान वेळच्या वेळी काळजी हेज्याय फुडें स्ट्रिक्टली काळजी घेतले.